Residents of Novi Modi Tilmol in Sheldham have been protesting for past 3 days in front of the village panchayat office, demanding restoration of their only access road. The agitation began after an alleged illegal construction blocked the route, with villagers insisting that proper road access must be ensured before any further development work continues. आम्ही आज 4 दिसाले उपाचे वतांकू त्रास काटाय आमका काम करपाक कोण ना आमका नेंटपणाकू गोमेलाले आम एकसुरी आमको पोसपाक कोण ना आम जी सायत गोळ जाले आमचे पोट भरपाचे नाले आम कित करपाचे ती ऑक्सान बसू जाले तेंगे एक साइन मारले तांक पेमेंट मेळटलो आमको कोण दितलो हा या बारीक लोका तुमको माझी मु चुचो दिसना काळगो दिसना याच गावात किल्लो आणि याच गावात जाण तुम्ही आमको रस्तो ना म्हणून भाडकार सांगता भाडकाराका कारण किती भाडकारान जाल्यार आमको मेजून दिपानू नाल्यार आमगे पेपर डिलीट करपानू तेणी आमको पिशा घालेन तेणी वयते आडेचे दोळे आसून आमचे दोळे टाकले हा आज कित उलोवपाचें खंय वचपाचें हा आमगे पिडके कापार आम व्हरपा जाले आतां आमगे भुरग्यांचे भुरगे आहाय आनी आमची भुरगे आहाय ते आमचे हुंच्यान वचपाचें वोट प्लॅनाचेर वचपाचें का भाडकार तकलेच्यान वचपाचें तें आमकां कळोंक जाय सदां आमी बसली बाबा आमकां कोण खातलो कोण पोसतलो आमचे पोट आमी कितकोन येतली आज वो तिसरो दीस आनी लोक घर मेळ हिंग बसले ही रावता हिंगा 4 पिढी सोल हेंकां आज रस्तो मेळना जाल्यार ती कित करतली खूंय सो वयतली सांगे सो वयतली हांव कित म्हणटा मातशें मागणें पंचायती मातशें हेल्प करया ह्या लोकांक आमची ST लोक ही खंय भायर इमिग्रेट लोक न्ही हिंगाची ती आनी तुमी हेंकां हेल्प करना कोण हेल्प करतले हे भायले बिल्डरांक लोकांक हेंकां तुमकां खूंय धाडटले हेंक भायर काडून उडयतले ते खूंय तेंक बेलगांव घेवन वयतले हांव मागता लोकांक देखून मातशें हे आय हो उजो आख्खो गोंया आहा पूण मेन सांगता प्लीज मागणें चुचूर करया हे लोकांचे हेंचे ही कोण रॉंग कोण आय तेमगे घर आहाय ती तेम घेयलो आहा पयशे घेवन ती भायले न्ही हांव मागता की पंचायत हितून मातशें इनवॉल्व करून हेल्प कराय कित्याक एवरीथींग तेमकां आहा तें लिगल आहा दे आर नॉट इलिगल सो प्लीज मातशें कितें करया हेंचें 3 दीस जाले नवी मोठी तिलामळा वयले जे लोक आपणाक आपल्या गांवाक वचपाक रस्तो जाय म्हणून हांगा जी शेळडे विलेज पंचायत आसा तेजे सकयल हे पळय पळोवंक शकता फाटल्याच्यान प्रोटेस्ट करतात आनी हितून भितर सगळ्यो जाणटी बायलो आसात आनी सगळे आपले जे भाजीपालो विकून आपले पोट भरपी चडश्यो अश्यो बायलो आसा हितून आनी त्यो आपलो सगळो धंदो सोडून हांगा बसलेले आसात आतां ही लोकांचे डिमांड आसा की तांकां खंय तरी इलिगल जे कन्स्ट्रक्शन आसा ते कन्स्ट्रक्शनाक लागून तेंचे रस्ते जे आसा हे ब्लॉक जाता पूण ते कन्स्ट्रक्शनाच्या अगेन्स्ट ना कन्स्ट्रक्शन करात पूण तांकां खंय तरी गांवाक वचपाक रस्तो सोडात अशी तेंची डिमांड आसा काल डेप्युटी कलेक्टर केपें आसा तेणी तांकां आपोवन येल्ले पूण खंय तरी ते सेटल जाले ना आनी मागीर आतां पळयात ते तिसरे दीस बीन तेंचो तो प्रोटेस्ट आसा हो कंटिन्युअस आसा आतां हे म्हणटात की पंचायत जी आसा ही आयकुपाक तयार ना आतां खंय तरी डिस्कशन जाल्लें BDO डेप्युटी कलेक्टर सेक्रेटरी सांगलें डिसिजन कितें आसता तें कोणा सायडीन घेवपा आसता घे पूण खंय तरी तेंय बी डिसिजन अजुनूय जावना आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार हांकां मेळपाक हांगचो स्थानीक आमदार निलेश काब्राल सुद्दां हांगा येयलो ना पंचायती सरपंच हांकां येता हरशी पंचायतीक पूण खंय तरी मेळना ते रिलेटेड प्रशासन आसा तेणी खंय तरी हेंचे जे प्रॉब्लेम आसा तशेंच जे स्थानीक आमदार आसात सरपंच आसा हेणी खंय तरी सगळ्यांनी मेळोन हे जे हेंचे जे डिमांड आसा ते आयकुपाची गरज आसा आनी ही जी आतां वतांक हांगा बसोन रावता तांकां हितूंतल्यान सुटकार दिवपाची गरज आसा हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर Like, subscribe and get notified.